Bapaci, ani putaci, ani povit, atmeci, navi, amen. Amco Deu, Jezu, undia rupan, bo povit altarar, amka ajirasa. Soskal lolo udo, amce fude asa. To Jezu, to amco sarvandar, tumka soglyak mai mogacho yevkar. Akko sansar ani soglo sor taka pavana. Ya gutacho lok lok amcha ginyanache dole dipkayta. Amchani to atapunk jayna ani ucharunk jayna. O gut ani ye ajirpon ami somjun geunk ami boulan amcha bavartache dole ugte korun taka tilun poluya. Ani amcha monan yevjotati bhavna ugis tache fudyan doruya. Ani sogle visrun sastangi podun taka namaskar koruya. Gayan Gauya R31 Sakra Menthan Raulolya. Sakra Menthan Raulolya Soy am ca
आयचो विषय हांव आयज तुमकां आज्ञा आनी कायदे शिकयतां. चुत्रायेन चीत दियात आनी ती सांबाळात. सिराक पुस्तकान अशें आमकां मेळटा 20:28 जीब निसरलोल्या परस पांय वाटेर निसरल्यार अदीक बरे. हेच परी एका कोट्या मनशाक निसणटोन अजेपांनी सांपडायता. आनी 23 ना म्हणोक तुका लॉज दिसता देखून एका इश्टाक खोती बासावणी दिता आनी गरजे बायल दुस्मान करता. देवान आमकां शिकयल्यान फोट मारूंक न्हय आनी पेल्याचें नांव उबोवं नाये अशें सुटकेच्या पुस्तकान 20:17 आमकां मेळटा. आमच्या केल्ल्या पातकांचो आनी आमचे करण्याची दूख धरुया आनी आमी चुकल्या म्हूण बापा लागीं बोक्षणें मागून गीत गावया. I-32 Tucci povitrai Surya Maka
देवात आर्गादिनवास स्तोत्र नवतानी दोन सर्वेश्वराग दिनवासूंक फावो किनोर्यो वाजोन तुझ्या नावाची कीर्ती गाजोंक फावो भोव वर्थ्या देवा स्तोत्र नवतानी सात सर्वेश्वर राजवट चलयता प्रितुम मुरगोटू दीप आनी जुवे आसात ते सगले आनंदान जावं बोरी जावं आमचे दिनवासनीचे मन बापाक उबारून ल्हान ल्हान दिनवासनी आर्गां बापाक करुया आमी जबाब गावून करतले बापा पवित्र मिसाच्या बलिदानान दिसपट्टो थीर वांटो घेवंक आमकां फावो केल्याय देखून बापा मिसा भेटेन आमकां तुजें उतर परगोट जाता आनी यज्ञिकाच्या प्रवचना वरवीं त्या उतराची आमकां कोल समजणी मेळटा देखून बापा एका आरशान पळोवन आमचें रूप आनी निश्ठुरायेन घालता तशेंच तुजें उतर आमचें जिवीत नवसरूंक हावान आनी स्फूर्ती दिता देखून आमचे गांवांत दर एक समुदायेन पवित्र मिसाची भेट आनी देवा उतराची सांज घडून हाडटात तातूंत जायतीं जाणां मोगान आनी उर्बेन वांटो घेतात देखून दर सकाळी ह्या देवाच्या पवित्र मंदिरान शेजून आमकां आपोवन हाडल्या जेजूच्या उल्याक कान दिवन आमी सगळीं हांगासर जमल्या देवाचें उतर आयकूंक उबी रावुया आनी चीत दिवन दुसरी समर्थ
चौथो अवेश्वर एक ते नौ वर्ड शीत दिवन आयकुया। मुझे सान लोका लागी उलोवन मुड़े आता इज्रायला तुमका जीवित मेळचे खातीर आनी सर्वेस्पर तुमच्या पुर्वजांचो देव तुमका दिता तो देश तुमी भोगूंक पावचे खातीर हांव तुमका आयज आज्ञा आनी कायदे शिकयता। तांकां चोत्रायेन चीत दियात आनी ती सांबाळात। म्हज्या उतराक तुमी कांय चडय नाकात आनी उणें कोरी नाकात, पूण हांव तुमकां सांगतां त्या सर्वेस्परा तुमच्या देवाच्या कायद्यांक पाळो दियात। प्योर दोंगरार सर्वेस्परान कितें केलां तें तुमच्याच दोळ्यांनी तुमी पळयलां। थंय बाळाक बुजताले तांचो सगळ्यांचो भस्म केलो, पूण तुमच्या सर्वेस्पराक विश्वासी रावल्यात देखून तुमी अजुनूय जिवे आसात। हें जाणो जायात जे नेम आनी कायदे हांव तुमकां शिकयतां ते सर्वेस्परा देवानूच म्हाका दिवंक लायल्या। तुमी भितर सरून तुमचो करूंक वेता त्या देशांत ते तुमी सांबाळूंक जाय, ते सांबाळात तांकां पाळो दियात आनी अशें हेर लोकांक तुमची जाणवाय आनी शेणेपण दिश्टी पडटली। ह्या नेमा कायद्याची खबर आयकून ती म्हणटली आनी खंयचोय लोक ह्या वाडत्या लोकां इतलो शाणो आनी जाणार न्हय। खरेंच आमी उलो मारता तेन्ना सर्वेस्पर आमचो देव जितलो आमचे लागीं आसा तितले खंयच्याय वाडत्या लोकांचे देव तांचे लागीं आसतीत। आनी आयज तुमचे मुखार जी हांव समर्थ घालतां तिचे असले नेम आनी कायदे खंयच्या वाडत्या लोकांक आसतीत, पूण चुत्रायेन रावात। तुमच्या दोळ्यांनी देखल्यात त्यो वस्तू विसरू नाकात आनी आख्या तुमच्या जिवितांत तुमच्या काळजांतल्यो त्यो भायर सरूंक दिवू नाकात। देवाचें उतोरें बसुया। ल्हानसो नियाळ ह्या देवाच्या उतराचेर आमी आयकुया। देवान मनशाक कायद्या पासत रचूंक ना, पूण कायदे मनशाच्या बोऱ्या केल्यात। खंयसरूय आमी वचूं, कसलोय वावर धंदो आमी करूं, आमकां कायदे आसतातूच। एकलो सांगता अशें कर आनी दुसरो सांगता तशें कर। तिसरो म्हणटा तुजें कांय सारकें ना तें करिनाका। जंय आमच्या घराब्यान ह्या आयच्या समाजांत जावूं वावराच्या जाग्यार अशें हो संवसार चलता। मनशा कुळाक सगळ्यांक देवान मोयजेसा वरवीं आपले पोरजेक कायदे दिले, कित्याक
Moises ek boro ek fudari aslo ani guru koso ani ek ushar shikshak koso Israel porje bore te shikoitalo ani deva adaran bore fudari pon choloile तर तुम्ही बासायलोल्या ठिकाणार पावूं देवान दिल्या ते कायदे सगळ्यांनी पाळूंक जाय आणि हे कायदे पाळटा ताचे सोवे देव जियेता आनीक आशीर्वादान भरता आमी क्रिस्तांव आमी देवा कायदे दिल्यात आमकांय देवा कायदे दिल्यात ते बरे भाशेन पाळून आमी नीत सुर्गीचे वाटेन चलूंक जे कोण म्हजे उतर सांबाळटात आनी ते दुसऱ्याक शिकयतात ते सोर्गीच्या राजान सुभागी जी कोण म्हजे उतर पाळटात ती सोगली सुभागी तर आमी ह्या प्राचीन काळान देवाचे चुकय नासताना कायदे पाळूंक वावरुया ये पोरी आमी सोगली आता आनी सदांकाळ दिसा दिसपोटी जियेताना देवाची मोगाळ भुरगीं जावूं वावरुया देवाच्या उतराक आनी आमच्या जिवितांत म्हत्वाचो जागो दिवूंक आमी उर्बेन वावरूंक आमची थोडी मागणी आतां बापाच्या हातांत घालुया आमचो जबाब जातलो गावून आमचे मागणे आयकून घे बापा आमची मागणे आयकून घे बापा आमच्या पवित्र सुभेच्या वडिलांनी देवाचे उतर खोलायेन शिकूं आनी आपले पोरजेक ते हुशारकायेन शिकोवूंक ते वावुरल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया आमची मागणे आयकून घे बापा आवय बापायांनी तशेंच संदेशकारांनी ल्हान भुरग्यांक देवाच्या उतराच्या उजवाडान आकारून हाडूंक वावुरल्यार पुरो म्हूण
देवा लागी मागुया आमची मागणी ऐकून घे बापा सोगल्यानी आमी जेजूची ओळख खोलायेन घेवूं आनी हीच ओळख आमच्या बोऱ्या उलोवपांतल्यान कोरण्यांतल्यान आनी जिविताचे देखींतल्यान पोरगोट करूंक वावुरल्यार पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया आमची मागणी आयकून घे बापा सेवाधर्मीक रितीनी पोरगोट जातोल्या देवाच्या उतराक आमी सोदांच कान दिवूंक आनी तें जिवितान पाळून जिवीत अर्थाबोरीत करूंक देवाचो आदार मागुया आमची मागणी आयकून घे बापा वरसभर आमची बारावेची भुरगीं शिकल्यांत आतां परिक्षा चालू आसात तांणी देवा उतरान धीर गोठाय घेवन जेजूचो आदार मागून आपले परिक्षेक सारको जबाब दिवूंक बापा लागीं तांकां कृपा मागुया आमची मागणी आयकून घे बापा निकतीच उबारलेली मागणी आनी यार काळजांतली मागणी एकठांय करुया आनी सगळीं दिबी घालून शेजून शिकयले आमच्या बापा मागणी उचारुया आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज्य आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिराय जाय आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्या बोक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणें पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार आमेन